तुझी 2 रुपया प्लीज माननीय एसपी आकाशराजे तुमचे दिवस तेच भाषेत आमचे माहिती तालुक्यात तुम्ही आहे सांगता आमचे वर्गाचे आमचे प्रश्न ऐकवतात या खातीर तुमचे आभार मानता तेच भाषेत मानता आहे आमचा तुमचे आभार मानून जी पळय आमची आशा होते त्या तुमच्या कामात सांगते म्हटल्यार आमच्या आमदार सगळे आमकां सगळे सांगलेले आसतात कटोरी आसतना आयज आमचे कबूल करता आयज सोम म्हयने जाले म्हाका दिसता ऑक्टोबरचो म्हयनो जालो तेन्ना सावन आमी दिला शेअर रात्री म्हणजे दिला पण रात्री बंद झाली आमकां असो प्रश्न येता आनी शेअर दांडलो गिराडो पयलो सुरू जाता त्या वाटेन येतले काय अशें आमकां रात्री एक दीस आमकां न्हीद पडना रात्री 12 म्हणटा जाल्यार हांव फाल्यां शेअर येतले पयशे पडले येतले कितें करतले काय अशें आमकां न्हीद पडना पूण सांगचें म्हटल्यार सर आमचे पळय आमचो सर आमी खरें तारीख आमी पिशेंतले आणि खरे स्थानिक आमचे ज्यांना पळय पावसाचें उदक येता तेंच्या घराच्या उगड्याचें उदक तेंकता आनी उदक मेळटा आनी आमी फिशरीज आसल्या कारणान आमी आमचे पुरोज पळय आसा दुसऱ्या जाग्यार पीक वचोंक ना आमचे स्थानिक पळय घरां आसा ती आमी सांबाळून दवरली एका टायमार हिपी म्हणून आमच्या गांवांनी येयले तेन्ना ते येवपाक लागले आमी कितें केलें आमकां कितें मेवना म्हणून आमची घरां तांकां दिवपाक लागले आनी आमी झोपड्यांनी रावंक लागले आमच्यो भाटयो आसल्यो आनी पयलींच्यो भुरग्यो आसल्यो तितून आमी रावपाक लागले आनी आमी तांकां घरांत येवन कितें आमकां आसरो रावपाक लागलो तेतून करता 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 आमी एक 2 भाव आसले एक आपल्याला कितें येयलो म्हणून एक घर काडलो दुसऱ्या दुसरो काडलो तिसऱ्या तिसरें काडलो अशें आमी काडीत गेले फुडें कितें जालें तें आमी केन्नाच चिंतूंक ना आनी आमी लोक शेअर काडलो पयशे पडपाक येतले आनी आमकां फुडें त्रास जातले हें आमी केन्नाच स्वप्नांत पासून चिंतूंक ना नोकराचे पयशे येयल्यार फुडले फुडें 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 आतां वेवसाय करून काडया फुडल्या वर्सा आमकां कितें तरी मेवतले अशें प्रोसेस आमी काडीत काडीत गेले लास्टाक आतां हे शेअर येयला आनी आमचे पयशे येतात आनी आमकां सोदयतात म्हणटा ते म्हणटात कितें तुमचे लागीं कंट्रेक्शन लायसन्स आसा जाल्यार तुमचे तुमचे ओपनसी आसा जाल्यार ती पूण सर आमच्या कांय ताका कितें म्हणून दितले आनी आतां आमच्या पंचायतीन आमच्या म्हाका दिसता 125 घरांत मेमोरीज काडल्या आनी ते आमकां म्हणटात तुमची ओपनसी दाखया तुमची कंट्रेक्शन लायसन्स तुमी दाखया पूण आमी सर आमी बारीक बारीक केले आमच्या एक कांयच आसलो ना ताका लागून आमी तुमचे उपकार मागता हे पळय आमची कितें आसा तो आमचो प्रश्न तुमी सोडोवचो आनी आमकां कितें तरी फुडें आमच्या भुरग्या बाळाक कितें पडलो जाता आमी जाता तो आमकां कितें भाव करचो इतलें आमी तुमचे मागता आनी आमचे उपाय कांयच ना पयलीं आमी दुसऱ्या आमी शेतां करताल्यो काजी करताल्यो फकत आमचे बारीक बारीक घरचे आमी माड घालताल्यो ते सगळे फाटीं पडले आनी आतां ट्युरिजम येयल्या कारणान लागून आमी हेजेरूच आमचो सगळो आमचो वेवसाय चलयताले आनी आतां थोडी घरां आमची सील जाल्ली आसा थोडी घरां आमच्या वयल्यानी आमकां रिप्लाय दितात आमी रिप्लाय कितें दितल्यो आनी कितें करतल्यो देवाचें देव जाणा सर आमी तुमच्या कितें देवती मागता जाता जाल्यार आमी हे पळय तुमच्या मेळटा ते आमी आसा ताका तुमी आमकां लागचे आनी तुमी आमकां सांबाळचे तो आमचो कोणाचो प्रश्न आसा आनी आमचे डिमोलिश पळय येता थोडे एटेक पासून कितले आसा घरांनी आमच्या जायते आसा ताका एटेक पासून कितले आसा कित्याक कितले लायक करून इल्लो पयसो करून तेंच्यांनी केल्ले आतां तें बंद जालां ताका थोडे ताका म्हाका आनी तुमचे विनंती करून मागता उपकार मागता तुमच्या लागीं जाता जाल्यार आमचो पयलीं कायदो येयला आमकां वस्तू जाता जाल्यार आमकां राज्याक सांबाळचें आनी आमचो पडलो ताळो फावो करपाक तुमच्या मागता फाल्यां हायकोर्टान भेटना आमी तुजे सर्टिफिकेट पावली पावली की हायकोर्टान लागून आमकां हें करचें आमकां हायकोर्टान पंचायतीन डेमोलेशन काडली डेमोलेशन घातला कितें कंडिशन घातली सलग ना स्टेबिलिटी ना कांय ना म्हणून खंय डेमोलेशन केन्ना काडूं ताका लागून हांव कितें म्हणटा आतां पळय हायकोर्टान फाल्यां भेटना तुमी एक एफिडेविट घाला कितें तुमी आमी ऑर्डिनन्स काडटा आमचे ओल्ड स्ट्रक्चरा कितें एक्जिस्टींग स्ट्रक्चरा ते रेग्युलर करता आनी हे पंचायतीक मातशें सांगा मातशें हे पळय नोटीस काडटात पळय आतां डेमोलेशन काडलें तेणी तिणें कोणाक कांयच ना तांकां ऑलरेडी डेमोलेशन काडलें आतां ह्या फुड्याक कितें तरी डेमोलेशन काडूं नाका न्हू तें मातशें ताका सांगा ते डायरेक्ट डेमोलेशन काडा आनी आमचो सेक्रेटरी आसा तो कांयच आयकोंक दिना ते बराबर कांय करता तेका मातशें कितें सांगा
फाल्यां हायकोर्टान मेळटलो कित्याक चड टायमार ही मिटींग अरेंज केली आनी सीआर सरकारान स्पेशल ही मिटींग आमकां संदी दिली उलोवपाक आनी तेच भाशेन एक मॅसेज आमी तुका दिता अशी फुडें व्हरून कितें तरी आमच्या लोकांचेर हांव म्हणूंक सोदता आमी जे लोकल फिशींग कम्युनिटी आहा थोडे डेव्हलप तो कोणी ना ते प्रायर टू 91 जे आमचे आजे पणजे ह्या बेल्टाचेर ते जल्म जाले आमी तिगांच जल्मले आमकां खंय तरी एक स्पेशल स्टेटस मेळोंक जाय आमकां जो कायदो सीआर कायदो हे सगळ्यांक मानून घेता तो कायदो आसो बट आमकां लोकल कम्युनिटी एक कितें तरी हितून सुटका मेळपाक आनी आमची ती बारीक 100 मिटर 200 मिटर बारीक स्ट्रक्चर लोकांचे आहा ग्राउंड प्लस वन आसा कोण सकला रावता कोण घरां भाड्याक काडून दिता हांकां भितरसून वाडोवपाचें इतली हांव विनंती करता आमच्या सीएम सराक तेच भाशेन आमचे लोक कोणूच जॉबाक लागना जेन्ना जॉब सोदूंक वचना सरकारशी आमचे लोक टोटल सेल्फ एम्प्लॉयड म्हणटकूच आमी ह्या धंद्याचेर जेलो सो ह्या धंद्यान आमकां कितें तरी संरक्षण दिवचें इतली म्हाजी विनंती थँक्यू आयज सर्टिफिकेट पावती गेल्यो पोलिशनाक ते कितें करता आयज तूं सांगता दुसरे दिसा गेले तो म्हणटा कितें ना ती तिसऱ्या फ्लॅटाचेर सुद्दां एकेची फ्लॅट लागता तेन्ना तूं डायरेक्ट तेन्ना इश्यू कर इश्यू कर कित्याक ते आतां एकूय कन्सिडर करता ते कोर्टाचें मेळटला तेन्ना कितें सांगता एक तरी मेळटा कन्सिडर करतलो कित्याक पोल्युशनाचें आसून आतां सील जाता आतां तांकां धंदो करूंक मेळना 24 January म्हणून आता बसिया ना बिफोर जानेवारी खूप जणांना पोल्युशन दिले विदाउट सीआर कमिशन आणि आता जानेवारी त्याच्यानी न्यू हे केला होता तो केन्ना चेंज झाला ते कळप बाबा डिसेंबर ऑक्टोबर कडे काढलेली त्यांना पोल्युशनाचे सीआर कडाचे एलसी नाका आता जानेवारीसून एक टॉपिक येयला ते म्हणतात सीआर कडाचे ये पोल्युशन लायसन्स काढपाक पोल्युशन लायसन्स काढपाक कायदो आता म्हाजो बंद करूं येयलो ना म्हणजे आमकां काय पयलीं खबर जाता आमी आपले रूम बांदीत दवरलो आनी ह्यो शियर ते लागत जाता मातशें लक्ष घ्या आनी मग तुमी सांगा तुमी फाल्यां तुमी सकाळी मिटींग फाल्यां सकाळी जी कडेन पंचायत सेक्रेटरी आनी सरपंच आनी आमदार फाल्यां सकाळी जे आपले तुम्ही कोणा वयल्या कडेन काम येयसर आमकां डेटी पडटा कोर्टान वयचें पडटा सो ते तरी आमकां सद्या डिपेंड करून तुमचो कायदो पास जायसर तो मागीर कितेंय जावं तो जायसर ह्यो डेटी तरी आमकां कोणाक ना ना तें अमल करून आमची विनंती आहा पोल्युशन बोर्ड इन्स्पेक्शन येवंक लागले तेन्ना आमी आमदारा कडेन जबाबदार आमदारान आमकां सांगलें की ते बंद जालें पूण जे रिन्यूवल कोणाची आहा परत कोणी न्यू घातलेली आहा ती काडूंक लायात न्हू जाल्यार कोर्टाची ऑर्डर ना काय ना तांचे कळ्ळें न्हू कोर्टाची ऑर्डर काय ना पोल्युशन आतां लोकांनी पयशे भरलेले आहात पूण ते काय दिना जालें आणि हे सीआरच्या ऑफिसर आता एक जे आमची घरां आमची आजो पणजो सगळे हे जाले आयज रिंगा कडेन येदो व्हडलो काय येयलो तुमचे कडेन आमी कितके फावटी तरी केले कळ्ळें आतां तांकां डॅमोलायज नोटीस येयले आमी जेव्हा आमदारान सांगले हे करून दिया सर्वे करून दिया म्हणून सर्वे सुशेगाद करून दिले कित्याक आमकां भितर विश्वास आसलो की काय जावं ना आतां परत डॅमोलायज नोटीस दिले कळ्ळें जर आमकां अशें कळ्ळें न्हू आमी रस्त्यार उतरपी आसले पूण आमकां भितर विश्वास आहा कळ्ळें 91 पयलीं आमचे आजे पणजे सगळे थंयसर जल्म जाले आनी आमी तुमचे कडेन सबमिशन मागना आमी आमचे धंदे करता लोकांनी बिल्डिंगे बांदून येदे व्हडले खंयचे कोणी बेसन काडले कोणी आनी कितें करून काडले तांकां मातशें सगळ्यांक सांबाळा कळ्ळें इतलेंच म्हाजें मागणें